फाल्यां तुमी दही सेलिब्रेशन करता, दही उत्सव सेलिब्रेशन. सो कितें तयारी चल्ल्या तुमची त्याच्या बद्दल सांगचें. पयलें म्हटल्यार जन्माष्टमीचे सगळ्यांक पयलीं हार्दिक शुभेच्छा. आमी ही एवरी इयर हांगासर दही हंडा सेलिब्रेट करता. तयारी म्हणजे आमचे दही हंडा फोडपाचें कॉम्पिटिशन आसताच. तेज्यात भायर आनी आमचे खूब हांगासर प्रोग्राम्स आसता. लायक कोकोनट ब्रेकिंग कॉम्पिटिशन, टाय ब्रेकर आसता. मागीर धाकट्या भुरग्यां खातीर आमी लेमन एंड स्पून. मागीर ऑन द स्पॉट आमी बायलां खातीर थोड्यो गेमी दवरता. फॉर एग्जाम्पल बँगल्स, हातीन कितके बँगल्स घालता. मागीर तशेंच कोणें तकलेक सांगल्यार जर फाटल्यो म्हटल्यार फुलां माळयलीं आसा. मागीर तशेंच महिला खातीर म्युजिकल चेअर्स आसता आमचे. आनी तशेंच मागीर आमचे एक एज आमचो कल्चर स्वीट कितें तरी स्वीट डीश म्हणून आमी एवरी टायम फोवाचें कितें तरी स्वीट करता. आनी सगळ्यांक जितके जाण हांगासर लोक आसता तितक्यांकूय सगळ्यांक आमी स्वीट दिता. तशेंच ह्या वर्सा आमचे हांगासर भुरग्यांनी डिसायड केलें की हे फावट आमी फालुडा दिवया. हे कितें समथींग नवें इनोवेटीव. सो हांगासर एक खूब लोक एकठांय जाता, कित्याक आमी आतां खूब वर्सां जालीं हांगासर सेलिब्रेट करता. सो ही आमची आतां सगळी तयारी चालू आसा. दही हंडीचो इम्पॉर्टन्स कितें. दही हंडी हे आमचो कृष्ण आशिल्लो तो तेंच्या भुरग्या बरोबर दही पयलीं ते लांबे जाले वयर पळय ते चोरपाक वताले. तो एक सिंबॉलीक तेंचे हितूंतल्यान ते चडटाले आनी फोडटाले. ते तेंची ती हे आशिल्ली पळय बासुरी, तितून तो फोडप जाल्यार फातर मारप. आनी ते कित्याक ताका दही खूब लायक आशिल्ली. सो दही हंडा तेन्नाच्यान ते एक. आनी हेतूंच्यान एक कितें मोठो आसता, आमची दही हंडा जेन्ना आमी करता आमची युनिटी जाता. आमचे सगळे जाण भुरगे आसा पळय ते वांगडा एक जाता. आमचो बॉन्डिंग वाडटा. हेज्या हितून आमच्या भितरलो एक डिफरंट आमचो वायब क्रिएट जाता की आमी सगळे जाण एक जाता एक इव्हेंटा खातीर. सो एकूच असो इव्हेंट न्ही आमी करना. हेज्या भायरूय आमी अशें हांगासर इंटर वर्ल्ड क्रिकेट टोर्नामेंट करता, फुटबॉल टोर्नामेंट करता, व्हॉलीबॉल करता, बॅडमिंटन टोर्नामेंट करता. अशें आमी खूब इव्हेंट्स म्हटल्यार कितें आमी आमच्या हांगासरल्या गांवच्या मेरशेच्या युथांक टार्गेट करता ते स्पेसिफिकली स्पोर्ट्सान कल्चरल एक्टिविटीसान येवपा खातीर. तुमचे आतां दही हंडीचो हायट कितकी आसता. आमची हायट आमी चड वयर धरना. एक आसून एक 3 ते 4 फ्लोराचे आसता. म्हटल्यार अप्रोक्स एक 8-10 मिटर. तर तुमी दही हंडी आहा पळय तेज्या वांगडा कितें कितें भितर आसा तेजें मातशें डिटेल सांगचें. दही हंडी म्हटल्यार बेजिकली दही हाडटा म्हटल्यार दहीच घालता. पण आमचे दही वांगडा इल्लें दूदय घालता. सो आनी तितून एक कॉयन्सूय आसता. तर ते कॉयन्स भितर घालता. आनी सगळे आमचे फाल्यां तुमी जर येयत जाल्यार तुमकां हांगासर कळटलें सारकें की आमची कशी सजावट आसता, सायडीच्यान कशें सगळें डेकोरेशन आसता तुमकां फाल्यां कळटलें आशिल्लें. आनी तुमी कंट्रिब्युशन बीन ते कशें कलेक्ट करता. कंट्रिब्युशन म्हटल्यार कितें आमचो एक मोठो आसा की आमी जे कितेंय करतले सगळ्या गांवच्या लोकांनी एक 5 रुपया 10 रुपया 50 रुपया 100 रुपया कितेंय दिवचें. आमी कोणा कडेन मागना की बाबा आमकां इतकेच दिया हेच दिया ते कांय ना. आमी हांगासर मडकी आमची दवरता. फाल्यां फूल डे आसतले जितके कंट्रिब्युशन जातले ते आमी तितून आसता. तितूंतल्यान आमी युटिलायजेशन करता. तर तुमी इतके वर्सां हे सेलिब्रेट करीत आहा दही हंडी तुमची मेमरीज बाकी कितें आहा हेचो रिलेटेड. आमची मेमरीज म्हटल्यार तुमी आमचे व्हिडियोज आमचे ऑलरेडी आमच्या सायटीर घातलेले आसा आमी. तशेंच जर आमचो सोशल मिडिया अकावंट पळयत जाल्यार तुमकां दिसतलें आमचे एवरी इयर कशे इव्हेंट जाता, कितें प्रोग्राम्स आसता, कसो क्रावड आसता. अशें आतां एक जागी हांगासर गाडयो सुटपाक सुद्दां प्रॉब्लम जाता. सो आमकां मागीर सांगचें पडटा मातशें बायकी सायडीन लाय लोकांक सायडीन काडचें पडटा. एवरी इयर प्रोग्राम जाता. ह्या फावट कितें इनोवेटीव आहा तुमचें. ह्या फावट इनोवेटीव म्हणटा तुमी. म्हटल्यार एवरी इयर आमी प्रोग्रामा बरोबर एक डिफरंट आमचे आतां यूथ आसा पळय, मागीर सिनियर सिटीजन्स आसा, मागीर महिला वर्ग आसा. आमी एवरी इयर एक ग्रुपाक टार्गेट करता. आमी जेन्ना स्टार्ट केल्लेले पळय तेन्ना फक्त दही हंडाच फोडटाले. आनी तेज्या पयलीं आमचे एन्सिस्टर करताले हे भुरग्यांची करताले. मागीर मातशी व्हडली जाली. पूण आमी कितें केलें स्टार्ट करता आसतना आमी दही हंडा स्टार्ट केलें पयलीं. मागीर आमी टायब्रेकर टोर्नामेंट स्टार्ट केलो. हांगासर म्हटल्यार धाकटुलो गोल करप ते गोलान मारून कोण जिखता ताका शूज नाल्यार कितें प्रायजीस आसता तशें. मागीर तेज्या फाटल्यान आमी कितें केलें आमी स्पेसिफिकली महिलांक टार्गेट केलें. महिलांची आमकां हांगासर जाय गरज आसा. आनी आतांच्या जर तुला लागून पळयत जाल्यार महिला इज अ मेजर पार्ट कोमन. सो तेंच्या खातीर आमी मागीर खूब गेम्स दवरली. मागीर स्लोली आमी भुरग्यां खातीर टेबल ते स्पून हें कितें ते म्हणटा लेमन ते बारीक प्रोग्राम केले. अशेंच आतां आमी स्लो चिंतता कितें अशें वाडयत आसा. आमी फ्रेंड्सी ड्रेस आसता धाकट्या भुरग्यां खातीर. सामके धाकटे आसता तांकां फ्रेंड्सी ड्रेस म्हणल्यार राधा कृष्णा जावन येता आनी तांकां एक जजीस आसता हांगासर. सो आमी सगळ्यांक ते टार्गेट करता. सगळे ग्रूप आसता तांकां सगळ्या ग्रुपाक आमी एकठांय येवन कितें तरी हांगासर आमचे युनिटी दाखोवन आमी कितें करता.
दही हंडीचे सांगले ताका एक दोरी बांदून हें करता न्हू ते दोरयेक कितें कितें आसता? जी दोरी आसता ताका रोजां आसता, फुलां ती, मागीर ताका फ्रुट्स आसता, फळां, मागीर ते पयशे लायता, ते मागीर चॉकलेट्स आसता, अशें अशें हे आमचे बारीक बारीक कितें बेजिक्स आसता ते सगळे आमी लायतात. साहेब तुजें नांव सांगचें. म्हजें नांव दयेश जगदीश शेंगुलेकर आनी हांव हांगासरलो पंच मेंबर. थँक्यू. थँक्यू. ड्रिंक लायता